वसप न्यायकर्ताच्या पुस्तकांतले वसप तेदना सर्वेस्परासो उत्मो जेफताचे देवलो आणि तो गिलेयाद आणि मानासे उतरून गिलेयादाच्या मिस्पांत येऊन पावलो आणि गिलेयादाच्या मिस्पातावून तो अमोत नितांशी गेलो। जेफतान सर्वेस्पराक एक आंगोण केली म्हणून तू अमोत नितांक म्हजे आदीन करशी जाल्यार हांव अमोत नितांचेर जैत व्हरून पाटी येताना जो कोण म्हाका मेळूंक म्हज्या घरांतलो पयलो भायर सरता तो सर्वेस्पराचो जातलो आनी हांव ताची होम बली भेटयतलो। जेफता अमोत नितां विरोध झुजोंक गेलो आनी सर्वेस्परान तांकां ताचे आदीन केले। जेफतान आरोयरा आनी मिनिता मदल्या सगळ्या प्रदेशांत आबेल केरामीम पर्यंत तांकां पुरतें चलवयले आनी 20 शहरां स्वाधीन केलीं। अशें आमोतनीत इज्रायलितांच्या दोळ्यां मुखार कालते जाले। जेफता मिस्पांतल्या आपल्या घरा परतलो तेदना ताची दू गुमोट बडोवन नासत ताका मेळोंक आयली। ती ताची एकलीच दू, तिचे भैर ताका हेर दू नातली, पुती नातलो। तिका देखतास जेफतान आपली मुस्तायकी पिंजली आनी म्हळे, हाय म्हजे दुवे, तुवें म्हाका धर्नीर शेवटयलय आनी म्हाका व्हड संकटान संपटयलय। हांवें म्हज्याच तोंडान सर्वेस्पराक एक आंगोण केल्या आनी ती म्हज्यान पाटी काडूंक जायना। तिणे ताका जाप दिली, म्हज्या बापा, तुवें सर्वेस्पराक कसली आंगोण केल्या जाल्यार जें तुवें भासयलाय तें म्हाका कर, कित्याक सर्वेस्परान तुजे पासून तुज्या दुस्मानाचें आमोत नितांचें फारीकपण घेतलां। आनी फुडें उलोवन तिणें आपल्या बापायक म्हळें, पूण एक विनंती, हांवें दोंगराचेर वचून म्हज्या इश्टिणे सवें म्हज्या अंकवारपणाचें रुदान करूंक म्हाका 2 म्हयन्याचो वेळ दी। ताणें जाप दिली, वस आनी ताणें तिका 2 म्हयने पयस वसोंक दिलें। ती दोंगराचेर गेली आनी तिणें आपल्या इश्टिणी सवें आपल्या अंकवारपणाचें रुदान केलें। 2 म्हयने काबार जातास ती आपल्या बापायशी पाटी आयली आनी तांणी तिका आपणें केल्ले आंगोणे प्रमाणें केलें। तिणें खंयच्याच दादल्या कडेन संभोग करूंक नातलो, देखून इज्रायलांत एक रिवाज सुरू जालो। देवाचें उतर हे किर्तन। आगणीत तुवें केलें सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजी विजमिता आनी आमचे पासत तुज्यो येवजण्यो। तुजे सारको दुसरो कोणूच ना, तुजी कृत्यां हांव परगडतलो आनी वर्णितलो। मेजूंक जायना तितली ती आसात। तेदना हांवें म्हळें, पळय हांव येतां, ग्रंथाच्या कोवळ्यांत म्हजे विशीं हें बरयल्लें आसा। तुजे कुशेक पाळो दिवंक म्हाका संतोश, तुजे धर्मशास्त्र म्हज्या देवा म्हज्या काळजांत आसा। तुजे कुशेक पाळो दिवंक म्हाका संतोश, तुजें धर्मशास्त्र म्हज्या देवा म्हज्या काळजांत आसा। व्हडले साबेंत हांवें तुजी नीत परगट केली, म्हजे वोंट हांव धांपून दवरचो ना, हें तूं सर्वेस्परा बरें जाणाय। तुजी नीत हांवें म्हज्या काळजांत लिपोवन दवरूंक ना, तुज्या विश्वासीपणा विशीं आनी तुजे सडवणे विशीं हांव उलयलां। तुजो मोग आनी तुजें विश्वासीपण व्हडले साबेक कळीत करिनासता गुपित दवरूंक ना।
सा माते वापरमाणे सुवार्ता जेसू परत्यान लोका लागी वापारिनी उलयलो सर्गींचे रास अशे म्हणयेत एक रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक वरा जेवण दिले जांकां वळीक सांगली तांकां आपोवन हाडूंक म्हूण आपल्या साकरांक ताणें धाडले पूण ते येवंक आयकले नात जेवणाक आपयलेल्या सशी परत्यान दुसऱ्या साकरांक धाडन ताणें सांगयले म्हजें जेवण तयार जालां म्हजे पाडे आनी पुश्टी जनवरां मारल्यांत सकाळी आयतें जालां लग्नाच्या उत्सवाक येया पूण कांय घडणे करिनासतना ते आपआपल्या कामाक सलतस रावले एकलो आपल्या शेताक गेलो दुसरो आपले आंगडी गेलो हेरांनी साकरांक धरले आनी ताचे विकलाप करन तांकां जिवीशीं मारले ही खबर आयकून राय रागान पेटलो आनी आपली सैना धाडन त्या कुनिगराचो ताणें संहार केलो आनी तांचें शहर बसमून सोडले उपरांत ताणें आपल्या साकरांक आपोवन म्हळें वरां जेवण तयार आसा खरें पूण आपयलेल्या वोवळ्यांक तें फावो ना जालें देखून वसा तुमी राजा रस्त्यांनी आनी जितलें तुमकां मेळटात तितल्यां की लग्ना उत्सवाक आपोवन हाडा अशें ताचे साकूर वाटा वाटांनी गेले आनी मेळिल्ल्या समेस्तांक बोऱ्यांकी कोट्यांकी तांणी जोमो केले आनी लग्नाचो माटो सैऱ्यांनी भरलो सैऱ्यांक पळोवंक राय माटवाक आयलो आनी थंय लग्नाची नेसण नेसनांतल्या एकल्याक ताणें देखलो रायान ताचे लागीं विचारलें इश्टा लग्नाची नेसण नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय पूण ताणें जाप काडली ना तवळ रायान साकरांक सांगलें ताचे हात पांय बांदून ताका पयल्या काळोखांत उडया तें जातले रण्णे आनी दांत किरलोवणी कित्याक आपयल्ले साबार आसात पूण विंचून काडले थोडेस देवाचें उतर हें